मोगाचनो कर्नाटका रिजनल सर्व्हिस ऑफ कम्युनियन ತಾವನು म्हणजे कारिझमॅटिक संचलन तावनो आत्मीक दिरोक्तोर जावन आसच्या बाप फ्रँकलिनान करचे मोगाचे रेकाद. आज हांव तुमच्या मुखार कित्याक आयलां गे म्हळ्यार आनी थोड्याच दिसांनी आमी पेंतेकॉस्ताची परब आचरण करता. ती परब 8 तारीखेर जुनाच्या. ताच्या पयलें जुनाच्या 1 तारीखेर आमी जेजूचे स्वर्गारोहणाचे फेस्त आचरण करता. तर आमी कितें करीत ह्या दिसांनी आमकां मागण्याची मस्त गरज आसा. तुमकां कळीत आसा आतां पावशिल्लो दीस येते आसा, थोड्या कडेन वारें वादळ येते आसा. आमकां पावस जाय पूण समाधानीचो पावस जाय. आमकां संवसार जाय, समाधानीचो संवसार जाय. तुमकां कळीत आसा हामास, हिजबुल्ला, हौतीस, येमेन, इराण तशेंच इस्रायल मध्ये जावचे झुजू आनी अमेरिका थंय डिस्टर्ब जावचें. इतल्यान बांगलादेशांत अराजक जाता, आमच्या इंडिया आनी पाकिस्तानामध्ये अराजक जाता, भूतान थंय आनी थोड्या गांवांत बुईंग कंपनी, युक्रेन आनी रशियामध्ये, आमच्या मणिपुरांत असमाधान सगळ्या कडेन आसा. सडावत 8 तारीखेर म्हणजे 7 तारीखेर सांजेर पेंतेकॉस्त रातीची जागरण मागणें दवरतात. जावं पुरो कारकोळ आत्तुरांत उडपी DSCंत, कुडयाळान पक्षिकेरे आनी सबार कडेन जावं पुरो कालमाडी आनी आमच्या डिवायन कॉल सेंटर मुल्कींत आनी दवरतात. हांवें तुमकां उलोव दिवचें इतलेंच. जावं पुरो सकाळाक आमकां त्या जाग्याक वचोंक जावचें ना. आमच्या सर ह्या जागांनी आमच्या इगर्ज्यांनी जावं पुरो त्या दीस एक विशेष 3 वरांचें आराधन मांडून हाडा. साद जाता जाल्यार सोनवारा सांजेर मीस जाल्या उपरांत 2-3 वरां या. आयताराच्या दिसा दनपारां 3 तावन 6 या 5 तावन 8. कित्याक मागण्याची मस्त गरज आसा. देवान आमच्या पुवी सभेक नवो पापा दिला, लियो 14वो, आनी तांचे खातीर पुवी सभे खातीर आमी मागोंक आसा. आनी झुजाचें वातावरण दीस येताना विस्तारून येते आसा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, केवळ मागण्याचे पंगड मात्र न्ही, आमचे मोरयाळ सोडालिटी, विन्सेंट दे पॉल सोसायटी, ICYM, YCS आनी कसले सकळ स्त्री संघटना, कॅथोलीक सभा सांगाता मेळया आमी. कित्याक मागण्यांत बोळ आसा. मागणें सोडल्यार आमकां कितेंच ना. आनी ही म्हजी खात्री जावन आसा इतल्या 26 वर्सां ह्या जाग जावन. त्या खातीर आमी सर्वांनी एक 3 वरां जावं पुरो तुमी मागण्याक बसतना अशें मेथड यूज करियेत. हांवें जास्त तुमकां उदाहरण दिता. मात्र तुमी एक स्तुती आराधनान सुरू करचें. ताज्या उपरांत कोणी याजक आसल्यार देवाचें उतर एक 20 मिनटां दिवन तुमी ताजेर मागचें आनी हांगा तेर्स करियत. तुमी पयलो कण जावं बरो DSCC खातीर, पवित्र सभे खातीर. ताजे उपरांत तुमच्या DSCCन कितल्यो वाराडे आसात तांच्या खातीर तुमी मागोवंक जाता. संघटना खातीर मागोवंक जाता. अशें 5 कण तेर्स, एक तेर्स जाल्या उपरांत तुमी दैवीक काकुळतीचो तेर्स करियेत. एक चॅप्टर बायबलाचो वाचयेत, कांतारा म्हणयेत. अशें तुमकां 2 वरां एक विशेष विनवणेचें मागणें पवित्रत्म्याच्या बोळान आमी करता आसतना खंडीत आमच्या बिरगजेचेर, आमच्या वाराड्याचेर, DSCCचेर, आमच्या पवित्र सभेचेर, आमच्या राज्य देश संवसाराचेर आशिर्वाद देवान येतले. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी हो वेळ उपयोग करूंक हांव तुमकां कर्नाटका रिजनल सर्व्हिस ऑफ कम्युनियन तावन आमचो कॉर्डिनेटर ब्रदर चेरियन रामपुराम, आमचो एपिस्कोपल एडवायझर अधिक दोतोर रॉबर्ट मिरांदा गुलबर्गाचे गोळी बाब, तांच्या तर्फेन हांव आपोवणें दिता. देव बरें करूं. हो संदेश जाता तितल्या लोकांक, पिरगज कुटुंबांक ह्या वाराड्यांनी तुमच्या ग्रुपांनी तुमी मुंदरून मुखार करा. कित्याक आमी मागण्याद्वारे संवसाराचेर जैत जोडया. जुवांव 16:33 तुमी जैत जोडतेल्यात. जेजूच्या नांवान आमेन.